गोंयांत ई सिगरेट ट्रेंड तरणाट्यांक विळखो घालपाक लागला. दिवचले शांतादुर्गा हायस्कुलांत बिरेस्तारा जाल्ल्या पेपर स्प्रे घडणुकेत एक विद्यार्थ्या कडेन 2 ई सिगरेट मेळ्ळ्यात. हाचे वेल्यान ई सिगरेटीचें व्यसन गांवांतल्या शाळांतल्या विद्यार्थ्यां मेरेन लेगीत पावपाक लागलां हें स्पश्ट जाता. ई सिगरेटीच्या व्यसनाचो ट्रेंड सध्या हुस्क्याचो थारता. 2009 वर्सा ई सिगरेटी आड पॅका कायदो आसून लेगीत हो कायदो खरपणान चालीक लागूंक नाशिल्ल्यान ई सिगरेटीचो ट्रेंड व्हड प्रमाणात तरणाट्यां मदीं पाताळटा अशी माहिती दोतोर पुनीत सहार हांणी दिल्या. 2003च्या कॉटपा कायद्या विशीं जागृताय करपाक म्हापसा आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत तांणी ही माहिती दिल्या. Electronic cigarettes are basically or also known as electronic nicotine delivery system, also known as heat treated tobacco product. So these are basically pen-like devices or pod-like devices which basically have a copper coil and nicotine or maybe not nicotine liquid that is heated when the person vape or smokes. Ultimately, this is basically becoming epidemic in various Western and European countries, and in India, however, fortunately, by efforts of Ministry of Health and Family Welfare, it has been banned since 2019. But still, we see the implementation of PECA, that is Prohibition of Electronic Cigarette Act 2019, is not up to the mark, and therefore it is very important that the enforcement officials should strengthen the enforcement of PECA, because ultimately these electronic cigarettes are very fancy, and the youth of India and youth of many other countries have been fascinated by how it looks and how do they use, and the way they promote electronic cigarette is basically it is a surrogate, or maybe you can say as a solution to tobacco cessation. गोंयांत सध्या वेगवेगळ्या फ्लेवरांनी सिगरेटी मेळटात. हजारावयर मोल आशिल्ल्या ह्या आंतरराष्ट्रीय कंपनीच्या ब्रँडाच्या सिगरेटींक तरणाटे भुल्ल्यात. ह्यो सिगरेटी गोंयांत दुस्त पर्यटन हंगामात येतात. गोंयांत येवपी पर्यटकांक त्यो कांय विक्रेते लिपून विकतात अशी माहिती गोवा कॅन संस्थेचे निमंत्रक रोलंड मार्टिन्स हांणी दिल्या. गोंयाक स्मोक फ्री टुरिझम डेस्टिनेशन करपाच्या नदरेन सरकारान काम करपाक जाय अशें मत रोलंड मार्टिन्स हांणी व्यक्त केलां. टॅक्स ना तेजेर कांयच ना, मॅन्युफॅक्चरींग डेट ना, एमावंट ना, कांयच ना, आनी ह्यो भरपूर असल्यो पॅकेटां आतां गोंयांत येवपाक लागल्या. एंड देरफॉर पर्टिक्युलरली इन बार्देस तालुका दीस इज अ सिरियस मॅटर फॉर अस, because it is a loss of revenue to the government. It is violation of the package commodity rules. आनी हे हांगा येवपाक कारण एकूच, टुरिस्टांक दिवप. सो चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी, मेंथॉल फ्लेवर अशे, आनी हे आतां धाकटी चेडवां म्हणजे स्कूल हायर सेकंडरी भुरग्यांक हे आतां सिगरेटी दिवपाक लागले. This is Win cigarette. I also want to show you from China. This is coming in large quantities to रेल्वेसून येतात भितर, एअरपोर्टांसून, आणि परत गोंयसून इंटरनॅशनल एअरपोर्टांसून भायर वयता. दीस सिगरेट पॅकेट इंटरनॅशनल मार्केट इट इज सेलिंग एट 1000 रुपीज. लंडनात तूं व्हरत जाल्यार 1000, आनी हांगा 50 रुपया मेळटा. सो 50 रुपयाचें सिगरेट पॅकेट लंडन वचून 1000 तूं फारीक करता, तुजें एअर टिकेट रिटर्न फेअर तुका मेळटा. सो आमी तो विशय ऑलरेडी गव्हर्मेंटा मुखार घातला की कस्टम्स आनी एअरपोर्ट ऑफिशियल दे शूड स्कॅन द बॅग्स ऑफ द पीपल हू आर लिव्हिंग द कंट्री. ह्या सुटकेस भरून ह्यो सिगरेटी भायर वता. सो दीस इज अ न्यू डेंजर टू द स्टेट ऑफ गोवा. दीज पॅकेट्स वीच आर कमिंग वीच आर टोटली वायोलेशन. देर इज नो टॅक्स पेड, कांयच ना. कोण हाडटा, कशें पावता गोंयांत, हेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें. दीस इज आवर इम्पॉर्टंट रिक्वेस्ट. And since tourism season is starting on 27 September, आमकां दिसता की गव्हर्मेंटान हेजेर चड लक्ष घालपाक जाय. And we are saying Goa should work to become a smoke-free tourism destination. हळू हांव म्हणना ओवरनायट सगळें जातलें, पूण टुरिझम डिपार्टमेंटान एक मेसेज धाडपाक जाय की कम टू गोवा, वी आर अ स्मोक फ्री डेस्टिनेशन, यू कॅन एन्जॉय अ हॉलिडे विथआउट वरींग अबाउट टोबॅको. अशें जर आमी मेसेजींग करीत, म्हाका दिसता गोवा वील गेट अ हायर स्टँडर्ड इन द इंटरनॅशनल टुरिझम डेस्टिनेशन. तंबाखूजन्य पदार्थ गोंयांत विकपाक बंदी आसा. कोप्टा कायद्या वरवीं तंबाखू विकप्या आड तशेंच भौशीक सुवातींनी सिगरेटी ओडटना सांपडल्यार ताचेर खर कारवाय जाता. मात कायद्याचो इतको दरारो आसतनाय गोंयच्या तरणाट्या पिळगेक हो तंबाखू गिळपाक लागला. गोंयांत येवपी पर्यटक लेगीत हाका अपवाद ना. हे सगळे नियंत्रणात हाडटलो जाल्यार अस्तित्वात आशिल्ल्या कायद्यांक खरपणान चालीक लावपाची गरज आसा. सरकार हाची लक्ष दीत काय?
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.